सुरवात एक गीत करूया. गिताचो अंक A6 पेज नंबर 3. A6 पेज 3. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार आनी आयची मिसाची इंतेसांवां हे पोरी आसात. म्हजे विगाराचे मीस म्हजे पोरचे पासत मिसा प्रो पोपुलो. खरीत भाशेन मोगाचें नांव तुमच्या दर एका कुटुंबा पासत मागता. सांगाताक फादर किरियल इंतेसांव करता. बर्थडे Mr. Royston Fernandez, Mass offered by Rolva Fernandez. And Father Daryl Miss Cortolo, 21st birthday, Mr. Ellison Costa, offered by his parents. तशेंच मागूंक सांगला विवान डाकोस्टा हाचे बर्थडेक पासत ह्या इंतेसां पासत आनी आमच्या जोण एकल्याच्या इंतेसां पासत आमी मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. अपुर्बायेच्या भयणी भावांनो, आयज आमच्या दोन प्रांतान हो आयतार नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग वो सैमा प्रमाणे कुटुंब योजना प्रचाराचो आयतार पाळटाव. देवान आमकां आपल्या सारकें रचून कुटुंब घडपाची कृपा आनी शक्ती दिली. ही योजना मनशान देवाच्या कुशे प्रमाणे सांबाळूंक पवित्र सभा शिकवण दिता. ही शिकवण म्हत्वाची म्हूण वळखून तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागून हो विशय विचून काडला. लग्न संस्कार घेवन एका जालोल्या दादल्या आनी बायलेक जेजूची शिकवण जी पवित्र सभा शिकयता ती देवाची कुशे प्रमाणे तांकां जिवूंक आनी आमकां सगल्यांक हे मिसाच्या बलिदानान कृपा मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो, हेच विशय मनान धरून हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवची खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मोसो गिन्यान चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगीत सोनान सांगवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तान आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
शांती ताच्या इस्रात संसारी प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाल दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक बोर. भावार्थान, बोरवांशान आनी मोगान तांकां हुरबेवंत कोर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. जेरेमेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, चोरवाक आसलोलो म्हजो हिंड दुस्पटायता आनी शिपडायता त्या गोवळ्याचें कोटा. तर म्हजे पोरचेक चोरयता त्या गोवळ्या विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पटायला आनी शिंपडायला आनी तांचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमच्या वायट करण्याचेर हांव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण ज्या ज्या देसांनी हांवें तांकां शिपडायल्ल्यो त्या सगळ्या देसांत जावन म्हज्या हिणांतल्या उरलेल्या शेळ्यांक हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या चोरवा जाग्यार तांकां परत हाडटलो. आनी सुफळ जावन तांची संख्या वाडटली. तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक हांव गवळी उपजयतलो. तीं आनी केन्नाच भिवची नात, गाबोवची नात. तांच्या मदली एकली पर्यान सांडची ना, उलयता तो सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर अशें सांगता, दाविदाक प्रमाणीक कोमरी येशी कोत्तलो तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देसांत प्रमाणीकपण आनी नीत बसयतलो. ताच्या देसांनी जुदा वाडटलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणान जियेतलो. आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान सगळीं ताका वळखतलीं. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवीच्या ताची चोरवणां थंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरता. मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चलयता. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखांत कोंड्यार हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयता. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्याक तेल घालताय. बोळेपण करपा दिसान दीस. घुसघुशीत म्हजेर देंवतली. देवदान तुज्या मोगाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. अवचीत घर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला.
पागेवोन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आदीं पयस आसलोल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांयची ताणें एक परजा केल्या. तांकां दोशी करतलीं वणूत ताणें मोडली आनी समोर तिच्या कायद्या नेमांनी उपजयल्लो द्वेस आपलेच कुडींत नाटक केलो. हे पोरी ताणें आपणा सोबें दोगांयचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी कुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून तांकां देवाशी परतून हाडल्यात. तांचे मोदें आसलोल्या द्वेसाचो आपणा सोबें ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सोबें बापा सोरशें वचूंक मेळटा. देवाचें उतर हें उद्गार. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. धर्मदूत जेजूशी एकटोले आनी आपणें जें केलोलें आनी शिकयलें तितलेंय ताणें ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एकसुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसो घेयात. तर येती वेती खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पुऱ्यान तांकां फुरसत नासली. आनी ओड्यार चडून ते एकसुरे सुवातेर गेले. ते वेतात ते पळोवन 100 जाणांनी खूंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सोगल्या नोंगरातान थंय वेगीं वेगीं गेलीं आनी ताचे आदीं पावलीं. आनी ओड्यांतलो भायर सरतना पुष्कळ लोकांचो जमो जेजून देखलो आनी गवळी नासलेल्या शेळ्या पोरी आसली देखून तो तांकां चुडचुल्लो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, असोच एका दिसाक म्हजे कोचेरींत ऑफिसांत हांव आसतना एक यंग कपल, भुरगींच लग्न जाल्लें जोडपें आपले तेग ल्हान ल्हान भुरग्याक घेवन म्हजे चडशें आयलें. आनी मोगाचे भाव भयणो,
एकेरीत भाशेन ही बायल जी आसली ते म्हजे फ्रेंड असले आनी तेन्ना इल्लो वेळ तांचे सांगाताक हांवें सारतना हो तिचो घोव अशें म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, देवान म्हाका जायती ग्रेस्कायेन बोल्ला, ग्रेस्कायेचो पावस म्हजे कुटुंबांत वतला. हांवें रोखडेंच म्हणलें, बाबा तूं सर्वीस कसली करता, बरें तुजें पागार आसतलें आनी मोगाचें भावा भयणीनो. तो म्हणूंक लागलो, फादर, हांव दुडवाची खबर करिना, हांव म्हजी सर्विसेची खबर करिना. फादर, इतलें ल्हान ल्हान भुरगीं जी तूं पळयताय ती म्हजी ग्रेस्काय आनी चवथो वाटेर आसा. हे आवयचे म्हजे पोतिनीचे कुसव्यांत आसा. प्रतीच्या म्हजे भाव भयणीनो, ह्या आधुनीक काळार हें जोडपें अशें उलोवप म्हाका खऱ्यांनीच एक सोपन कशें दिसलें. कारण तो म्हणटा ही ल्हान ल्हान ते भुरगीं आनी चवथो वाटेर आसा. मोगाचे भाव भयणीनो, खरें म्हणल्यार म्हाका आयकोन खुशालकाय भोगली. कारण हें जोडपें, हें लग्न जाल्लो संस्कार देवाच्या आपोवण्या प्रमाणे हो कुटुंब जियेता. जावंक पुरो आनिकूय तांकां भुरगीं जालीं आसतलीं, पूण कितली खुशालकाय मोगाचें ना. ही आपल्या भुरग्यांची ग्रेस्काय ही आपल्या कुटुंबांत पळोवंक ही आवय बापूय खुशाल जातात, दादोस जातात आनी काय बरें उमेदीन खुशालकायेन ती पोर घडटात. मोगाचें ना. आयज नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग हाची ल्हानशी शिकोवणां दिवंक सोदता. सोयंबा पोरमणे कुटुंबीक येवजण. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, ताचे आदीं देवाचें उतर कितें आमकां सांगता तें आमी आयकुया. गोवळ्याची खबर सांगता. पयलें वाचप जेरमायास प्रवाद्या वरवीं देव त्या गोवळ्या सवें उलयता. जे गोवळ्यांनी आपली जबाबदारी पाळोवंक ना, जे गोवळ्यांनी आपल्या शेळ्याचो वास घेवंक ना, जे गोवळ्यांनी ह्या आपले शेळ्याची दुस्पोट केल्या, ह्या आपल्या शेळ्यांक शिंपडायला, देवाची आज्ञा तांणी पाळोवंक ना. आनी देव आयज जेरमायास प्रवाद्या वरवीं ह्या गोवळ्याक सांगता, तुमच्या गोवळीकपण हांव काण घेता, कारण तुमी म्हाका विस्वासी जाले नात. आनी हांवच हे म्हज्या शेळ्याचो हांवूच गोवळी जाता. हांव दाविदाच्या कुळ्यांतलो हे जेसीचो मुडांतल्यान एक कोंबडी फुट्टलो. मोगाचे भाव भयणीनो, एक नवी कोंबडी ह्या मेल्ल्या मुडाक येवप ही देवाची येवजण आसली. एक नवो गोवडी देव आयज संवसाराक दिता. ही बासावणी जेरमायास प्रवाद्या वरवीं देव करता. कोण जाय तो देवान बासायल्लो नवो गोवडी, जो एकटायता, शिंपडायना, जो पुंजायता, दुस्पाटायता, दुस्पाट करिना, वेगळो करिना. मोगाचे भाव भयणो, तो आयज हो गोवळी आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मेवता. आयच्या शुभ वर्तमानांत कोऱ्या गोवळ्याचें चित्र आमी जेजू सवें पळयता. जुवाचें शुभ वर्तमान समज 10-20 तुमी वाचत जाल्यार तो जेजू म्हणटा, हांव बरो गोवळी आनी हांव बरो गोवळी म्हज्या शेळ्यां पासत म्हजो जीव दिता. वस्तोच गोवळी. मोगाचें ना. आमी जाणो हे आयचे शुभ वर्तमानांत कशे भाशेन हे 12 जाणांक जे जेजून धाडलेले ते काय बरें परत येतात आनी आपली दिल्ली शिकोवणान केल्ल्या वावराची खेरीत भाशेन जेजूक हे वावरा विशयांत आपली जिविताची, आपल्या वावराची मोलावणी सांगतात. आनी उमेदीन बोल्लेले आनी तोकलेले पळोवन हो बरो गोवळी तांचे सवें तांचे काळीज ओडटा. आनी जेजू तांकां म्हणटा, इल्लो तुमी आतां विसो घेवंक जाय, एकवडी वचुया, एकसुरे सुवाती वचुया आनी थंय तुमी विसो घेयात. व्हड्याचेर वेतात. पूण मोगाची भाव भयण दुसरे वाटेन ती शेळी जी आपल्या गोवळ्या फाटल्यान वेता, गोवळ्याची खेरीत भाशेन ताची शिकोवण आयकोंक वेता, ते ना ते पळोवन तांचे आदीं ती पावता. आनी हे एकवडे एकसुरे सुवातेर मोगाचे भावा भयणीनो हो गोवळी
तांकां पळोवन चुरचुरता. ताचे काळीज हे आपल्या शेळ्या सोबे ओडटा. आनी देखूनच आमी पळयता जेजू म्हणटा गवळी नासलेल्यो शेळ्यो कश्यो त्यो आयज थंय ताचें उतर आयकूंक येतात. आनी जेजू साबार वस्तू तांकां शिकयता. बरो गवळी आपल्या शेळ्यांक आपलो वेळ दिता, आपल्या शेळ्याची बरी तोखणाय करता, आपल्या शेळ्यांक खेरीत भाशेन एकठांयता. होच तोच बरो गवळी जेरमायस प्रवाद्याच्या आयज वाचपांत आयकला तोच तो जेजू क्रिस्त. आनी ह्या खातीर मोगाची भाव भयणो भाग्योंत पावलो दुसऱ्या वाचपांत एफेसकारांत बरोवन कितें सांगता जायत. एफेसकारांत बरोवन सांगता म्हणटा हो तो बरो गवळी जाणें जुदेव आनी ह्या लोकां मदें वणट्यो तोडून उडयल्यो. आदी मोगाचें ना. हें जें देव मंदीर आसलें जेरुजालेमचें थंय जुदेव लोकूच ते वणटी भितर वचून मागडे करूंक सोगतालो. पूण जो दुसरो लोक जो आसलो तांच्यांनी ह्या मंदिरांत वचूंक जायनासलें. ती वणटी भायर रावन थंय ह्या मंदिरांत ह्या मागण्यांत वांटो घेताली. तांकां तांच्यान भितर वचूंक जायनासलें. पूण आयज भाग्योंत पावलो एफेसकारांक बरो म्हणटा जो जुदेव न्हय आसलो त्या लोकांक सांगता आयज म्हणटा हे जुदेव आनी दुसऱ्या लोकांक जेजून एक केल्यात. एकूच मनीस केला आनी हो एक मनीस आयज जेजूच्या रोगता वरवीं देवान तांकां एकठायल्यात. आयज जुदेव आनी हेर असलोच लोक ना, कारण जेजू सोबें तांचो एकता. बरो गवळी खेरीत भाशेन एकठांयता. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो जेजू जरी तर साबार शिकोवन दिल्या आयज ताणेंच विचून काडलेलो एक गवळी कसो ही ल्हानशी शिकोवण स्वयंबा पोरमणे कुटुंबीक येवजण नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग इल्लीशी शिकोवण तुमकां दिवंक सोदता. जेजूनच घडलेले संस्कार ते आनी लग्नाचो संस्कार हो 7वो संस्कार जे संस्कारा वरवीं ते गो बायलाचे एकवटान देव तो जेजू पवित्र कुटुंब घडटा. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो आयज जरी तर हांगासर फादर किरियल आसा, फादर डॅरल आनी हांव आसा जाल्यार हें लग्नीक जिविताचें आपोणें देवान आमकां फावो करूंक ना. बोगोर जाल्यार आमकां देव मुणयाराचें हें आपोणें दिलां. थोड्यांक सिंगल लायफ तांकां लग्न जिवीत न्हय पूण एकसुरी जिवीत जिवचें असलें आपोणें दिलां. जाल्यार थोड्यांक मोगाचें ना. त्याच देवान हें लग्न संस्कारांत वांटो फावो जावंक लग्नाचें आपोणें दिलां. काय बरो लोक गो बायलाचो एक वट मोगाचे भाव भयणो आनी जो कोण लग्न जाता आनी आपोणें वळखून घेता 2 कारणां खातीर मोगाचें ना. पयलें कारण जावन आसा ह्या गो बायलांचो एकवट तांचे सोबे मोग आनी हे एकवटाची कुडा म्हणल्यार आनी हे एकवटाचो निकाळ जावन आसा हो तांचो मोगाचो इनाम देव दिता तांच्या एकवटाची भुरगीं बाळां. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो जितले पावटी हो घोव आनी बायल आपले कुडीच्या संबंदान ती आसतना तांची येवजण आसूंक जाय. नवें जिवीत आपणावप एक नवें जिवीत ह्या संवसारांत दिवप, कारण ही जावन आसली देवाची आज्ञा. जरी तर आदाम आनी एवेन मोगाचे भावा भयणीनो पातोक आदारलें जाल्यार तेच देवान तांकां हे पातकाचें बोगसोणें दिलें आनी तांचेर आशिर्वाद घातलो. आनी कितें तो आशिर्वाद? वाडात चोडात आनी प्रितूम भरात. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो आयज लग्न जिवितांतल्यान ही आख्खीच प्रितूम देव भुरग्या बाळांनी भरूंक सोदता. आनी देखूनच त्या दादल्याक ते बायलेक ते चेड्याक ते चेडवाक देव विचून काडटा. कितें करूंक? आपलो प्रितूम तांचे वरवीं भुरग्या बाळांनी भरूंक. आनी ह्या खातीर तांकां आपल्या सांगाताक रोसनार करता. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो देव म्हणटा जरी तर हांवें सुरवातेक आदाम आनी एवेक रोचल्या जाल्यार परत हांव मनशाक रोचचो ना. आयज तुमी मनशाक रोचून म्हाका दिवंक जाय. आनी ह्या खातीर ती गो बायल आपल्या लग्न संस्कारांत त्या भुरग्याच्या जल्मा वरवीं देवाची आज्ञा पाळटात. तर मोगाचे भाव भयणो आयज तुकाच म्हणूंक जायना एक भुरगें पुरो 2 भुरगें पुरो. मोगाचे भाव भयणो जरी तर ह्यो जो कुटूंब म्हाका मेळोंक आयलो तो म्हणटा फादर ही म्हजी ग्रेस्काय ते एक जाण आसा 4थ्या वाटेर आसा ही कुशालकाय तो परगोडटा जाल्यार
दर एका कुटुंबीक जिवितांत मोगाच्या भावा भयणांनो ही कोरी कुशालकाय आसूंक जाय की देव दिता ते भुरग्यांक ह्या संवसारांत येवकार दिवंक आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो आयज इग्रोज माता संवसारीक भुरग्याचेर आड वेतेल्याचेर जल्माक हाडलेल्या आड वेतेल्याचेर खेरीत भाशेन निशेध मारता खऱ्यांनीच आमकां विचून काडून देव सोयीक दिता एके वाटेन संवसार दुसरे वाटेन देव व दुसरे वाटेन इग्रोज मातीचे कायदे जरी तर म्हाका गुन्यांवीण जिवीत जिवंक जाय गुन्यांवीण खेरीत भाशेन काजारी जिवितांत खुशाल जावंक जाय हांवें देवाक विचून काडूंक जाय पूण मोगाचे भावा भयणीनो संवसाराचो आमोग कोत्ता जाल्यार ती खुशालकाय मेवची ना आयज जरी तर ते गो बायलां मदें इतलें फ्रस्ट्रेशन आयलां जाल्यार हें व्हडलें कारण जावन आसा आयज संवसार बुलयता ते वाटेन वेता बरे बरे एडवर्टीजमेंट मोगाचे भावा भयणो ऑन कॉन्ट्रसेप्टीव आमकां दिसून येता ते कॉन्डोमाचेर ती पिल्स आनी हे ते वस्तू मोगाचे भावा भयणो आनी आमी इतले ताका एट्रेक्टीव जातात आमकां भुरगें नाका पूण आमकां असलो प्लेजर जाय कुडीचें सूख जाय आनी हे खातीर मोगाचे भाव भयणो आयचे संवसारांत लिव इन रिलेशनशीप वाडत वेता आमकां लग्न जावंक नाका आमकां संस्कार नाका लग्नाचो पूण पुरो चेडे चेडवां सांगाताक रावप जायते फावटी वर्साचे वर्सां सांगाताक रावन कुडीचे दादूच पोंटे घेतात ओतींग घेतात भुरगें नासतना खुशाल आसा काय आमकां दिसतले खुशाल आसात पूण मोगाचे भाव भयणो जरी तर तो क्रिस्ती भाव आनी भयण हाची ओळख जाल्यार ताचे कुसेंच ताका खातेलें इतली ताका गिल्ट फिलींग जातली आनी हांवें लग्न जिवितांत पासून जे आपले कुडीचे आपलेपणा खातीर आपस्वार्थीपणा खातीर हो कुटुंब जियेता तांचे कुटुंबान हें फ्रस्ट्रेशन आसा हें निराशीपण आसा कोरी काजारी जिविताची खुशालकाय तांकां भोगूंक मेळना कारण ती आपले हो आपस्वार्थीपणा पासत जियेता प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो जायते अडचणी आसात जायतीं प्रॉब्लेमां आसात जशी हेल्थ ग्रावंड ऑपरेशन्स वो जावंक पुरो दुसरी हाडकुळ्यो जे गो बायलांचो एकवट वाडोवंक जाय पूण तांकां भुरगें जल्माक येवप तांच्या जिविताची रिस्क पूण मोगाचे भाव भयणो ह्या खातीर इग्रोज माता आमकां हें नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग हो मेथड शिकयता जे भुरग्याचेर मोगाचे भाव भयणो जल्मतल्या भुरग्याचेर आड ना बोगोत जाल्यार हो मेथड ह्या गो बायलांक शिकयता भुरग्यां जावपाची फोर्सोत केन्ना आसा ती वस्तुरी फर्टायल केन्ना आसा ही गो बायलांनी खेरीत भाशेन निर्णय घेतात बाबा ल्हान भुरगें म्हजें हांवें ताका वेळ दिवंक जाय आमच्यांनी रावंक जाता जायत आनी जेन्ना भुरग्याक फोर्सोत नासा तेन्ना जरी तर ताणें एकवट जोडलो जाल्यार 99% मोगाचे भाव भयणो त्या वेळार भुरगें जावंक शकना आनी हें पातकावीण ते कुटुंबाक सांबाळटा पातकावीण ते कुटुंबाक सांबाळटा आनी हातूंतल्यान मोगाचे भाव भयणो देव बिरांतयेन जियेतलो ह्या कुटुंबाक कोरी खुशालकाय फावो जाता आयज नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग हाचेर उलोवप करता आसतना जायते जाण शिकल्यात पूण नकळो पूण मोगाचे भाव भयणो आमचेच पासून आयज दिवसीजीन डॉक्टर्स आसात जायते जाण हातून प्रोफेशनल आसात जे आमच्या आदाराक आसात जी भुरगीं जायना आसलेल्यान पासून जाणें नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग हो मेथड फॉलो केला तांकां पासून भुरगें फावो जालां ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो तूं पातकावीण जिवीत जिवंक सोदताय तुजो कुटुंब तूं खुशालकायेन सारूंक सोदताय पयली वस्त देवाची आज्ञा पाड संवसाराक येतल्या भुरग्याक येवकार दी कसली अडचण आसा जाल्यार नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग हो मेथड फॉलो कर आनी हातूंतल्यान खरें सूख तुका आसतलें हें दादूसपण मोगाचें भाव भयणो ही कोरी खुशालकाय हे थोडी शिकवणेन जी देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेवल्या हे बऱ्या गोवळ्याची देखीन आमी जिवया आनी तें जल्मतलें भुरगें जावंक पुरो हें बी कशें हे भशेन करून मारचें न्हय गोरपाड करचें न्हय कॉन्ट्रसेप्टिव घालून वापरून त्या भुरग्याक ब्लॉक करचो न्हय आनी काडीज ते भुरग्या सोवें आमचें वाडोवन दी जल्मतले नवे जिविताक येतले भुरग्या सोवें एक बऱ्या गोवळ्या सारकें ती मोवाळ आय ती अपुर्बाय
ते कुसव्यांत असलेल्या वो जल्मोतेल्या भुरग्या सवय आमचे जावं दी तेन्नाच बरो गोवळी तूं जावंक पावतली बरो घोराबो तूं करूंक पावतली हें देणें आयचे वाचपांतल्यान आमी घेवया आनी हे शिकोवणे वरवीं प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो खुशाल कुटूंब आमचो करूंक बापाचो आदार मागुया आमेन. देवाच्या उतराचेर नियाळ केल्या उपरांत आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सगळीं उबी रावुया. सोतमांता देवाक सोर पदवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्मे वरवीं गरमी जल्मलो काळांत आनी कोस सोंसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलान कापी केलो तो मेल्या मोद्या देंवलो मेलांतलो जिवन जालो स्वर्गात सोडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची आनी मेलांची मोसबरी घेतलो सोतमाता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे ताचे बक्षणे कुडीचे जिवण पावन सासणाची जेवे आमेन. जेजू आपले पोरचेक वेळ दिवन तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. पवित्र सभेचे शिकवण्यांतल्यान जेजू आमकां जें कितें शिकयता तें आमी पाळूंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां बापाचो आदार मागुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण शेळेचे बरे गवळी कशे कुटुंबा सवे हुस्को दाखोवंक सोयंबा प्रमाणे कुटुंब येवजणेचो फावो तो प्रसार केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सरकारी अधिकाऱ्यांनी सोयंबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजणे आड उपाय काडचे सुवातेर कुटुंबीक जिवीत मजबूत करता तसल्या मूल्यांचो प्रचार करूंक आनी कुटुंबीक जिवीत सांबाळूंक वावऱ्याल पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. देवाच्या हातांतल्यान भुरगीं बाळां घेवन तांकां ल्हान व्हड करूंक लग्नाच्या दिसा दिल्लेलें उतर विस्वाशीपणान पाळूंक आनी सोयंबा प्रमाणे कुटुंबीक येवजण मोगान जिवंक घोव बायलेक कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनांत दवरून जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक आनी आमी जेजूचेरूच आमचें जिवीत रिंगून दवरूंक बापा लागीं मागुया. बापा दर एका कुटुंबा सवे तुजी मोगाची येवजण आसा ती वळखून कांय आमची मागणी तुज्या हातांत घातल्यान तुजे दोयाळायेन जें कितें आमचें कुटुंब मजबूत उरूंक गरजेचें तें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. गिताचो अंक C1 पेज 28. C1. Aleluia,
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोळयो तुका भेटूंक तुजे पोरचेक तुवें फॉर्मायलोले. त्यो सगल्यो आतां सोंपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपुर्णायेक पावयलोय. तोच जेजूचो येवन आयज आमी तुका भोक्तीन वोमतांव तो दोयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जॉन एकल्यान केली भेटवणी पवित्र कोर आनी ती सोमेस्तांची सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुवें तुजी भुरगीं तुजे इश्टागोत सोडून पयस गेली, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्मेचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेंत घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सोपुर्णायेन एक, तशींच ती सोपुर्णायेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सोबेन तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जिनोस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरसां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सोर तोलबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुशा पासत तें वावरतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओडो खाता आनी आशिचे
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवडणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेच पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमची गोवळी बापा, आ सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठा गतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक जे पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय जाल्लीं आपापल्या घरा कडेन तांची दया कर. ओदीक करून कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन तुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सोर काडे. तुका मानुल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांट दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान अंतरेकता. तर तूं आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुमताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची संवसाराचे पाप काढले आमची जगत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काढले आमची जगत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयाच्या जणाक आपयल्या ती सुभागी. येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्याच एका उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत करुया. आंक D24 पेज 60.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें, तर आदलें पातकी जिवीत सोडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. 26 तारखेर मोगाचे भावा भयणीनो, आमचे आस्कारीन सांतान तिची परब आमी समोरुंकता. आनीक 17 तारीखतान कालच्यान तुमी नोवेना सुरू केल्यात. तुमकां दर एका घरांत विशय धाडल्यात आनी दर दिसाक हांव तुमकां मागण्याची रीत धाडटलो. दिसतूच मोगाचें न्हू, 7 वरांचेर सगळी आख्खी आगोंडाची पयस सभा त्या वेळार आमी एकठांय जातली आपापल्या घरांत आनी ती मागण्याची रीत करतली. 7 आनाचो तेर्स गायनांतल्यान आमी करतली आनी एकूच आगोंडाची पवित्र सभा हाची गोवायकी जातली. म्हणटूच दर दिसाक मागण्याची रीत तुमकां घरा लागीं पावतोच सांजेर 7 वरांचेर आमी सांगाताक ही मागण्याची रीत करतल्या. आनी निमणे 3 दीस त्रिदूम आसतलो, मीस आसतलें. मागता हे मिसा बलिदानांत तुमी वांटो घेवंक. 26 तारखेर आमची इन्स्टिट्यूट सेंट एन इन्स्टिट्यूट ही खेरीत भाशेन ही फेस्ताची मांडावळ करतली. आनी त्या दिसाक मोगाचे भाव भयणो CCR TV लायव्ह टॅलिकास्ट करतले सकाळच्या 9 वरांचेर आमचे पोरबेचे मीस. आनी त्रिदुमाची मिसाय आमी तुमकां 3 दिसांक आमचे लिंकाचेर धाडटले. म्हणटूच मागता तुमी सगळीं उमेदीन बरोवन आमचे पोरबेक तुमी वांटो घेवंक. तशेंच मोगाचे बाबा भयणीनो, आमचे दोतोनीची ऑनलायन क्लासीस सुरू जाल्यात. मागता सगल्यांनी हे ऑनलायन क्लासीसांत वांटो घेवंक. फेस्ता दिसाक आमचे श्यामाय शापायचो दीस आमी समोरूंक केला आनी ह्या निमतीन आमची कॅटिकिस्ट सगल्यांक श्यामाय शापायक खुशाल करूंक आमच्या लिंकाचेर यूट्यूब चॅनलाचेर एक ल्हानशें स्कीट धाडटली, नाटकुलें धाडटली. आनी तशेंच सांगाताक आमची तरणाटीं तांची कॉम्पिटिशन आसात. पोदां करीत भाशेन ही आदलीं जाणट्यांची आनी श्यामाय शापायची गितां तांचें कॉम्पिटिशन, तशेंच सेल्फी आनी रोजरी मेकींग हाचे सगळे डिरेक्टिव्स आमचे यूथ एनिमेटर आनी युथांनी तुमकां धाडलेलीं आसा. मागता सगल्यांनी वांटो घेवंक. आमची सरकारान इगोर्ज्यो ओपन करूंक सांगल्यात, पूण फकत 15 जाणांक घेवन, ओन्ली 15. आनी ह्या निमतीन मोगाचे भावा भयणीनो, आमची जी म्हयन्याची मिसां दुखाची, वर्साची दुखाची मिसां 3 वर्सांची जी आमी करिनासतना आसा ती आमी सोमारा दिसतान सुरू करतल्या. म्हणटूच ऑफिसांतल्यान आमचे ऑफिस क्लार्कान तुमकां कॉन्टेक्ट केल्ले आसात. कोणाचे खंयचे दिसाक मीस आसतलें जाल्यार मागता तुमचें डायरेक्शन हे भाशेन आसतलें. सगल्यो सरकारी SOPs आमी फॉलो करतल्या. म्हणटूच कोयराक फकत 2 जाणां आसतलीं, वाजोवपी आनी कांतार करपी. त्या 15 जाणां भितरलींच ती जातलीं. तशेंच फकत ती आगोंडाची आसूंक जाय. मागता दुसरे गांवची तांकां तुमी आपोवणें दिना जावंक. ताणें घरा लागीं खेरीत भाशेन मागचें तांचे पासत. कोणाक जाय जाल्यार तुमी तुमचे शुटींग पासून काडूंक जाता मिसाचें. तुमी हाची जबाबदारी घेवन आनी तांकां धाडूंक. मिसाचो वेळ जातलो 8 वरांचेर आनी मीस जाल्या उपरांत आमी शिमितेरींत मागणी करूंक वेतल्या. मागतलो तुमचे लागीं कोणाक तोंडी आसा, जोर आसा, कसले सिमटम आसा जाल्यार ताणें मिसाक येयना जावं. म्हणटूच सोमारातान आमी इगोर्ज ओपन करतल्या
फकत 15 लोकांक घेवन इन्क्लुडींग कॉयर. तर बरे भाशेन तुमी ह्या मिसांत वांटो घेवचो आनी तुमचो जीव सांबाळचो, हेरांचोय जीव तुमी सांबाळूंक मागता. काजाराची चिट्यो. देवाचे कृपेन काजार जाता. मेसन डिसोजा आंकवारपूत, नॅरी डिसोजा आनी लावरा डिसोजा गांव आमचो आगोंडेचो सालेरी. काजार जाता एनेट जोसिना हिचे लागीं रिबेलो. आंकवार्दू आंतोनियो रिबेलो आनी सुकुरिना रिबेलो रावता कार्मोना. ही जावन आसली तांची पयली चीट. देवाचे कृपेन काजार जाता एंटनी फेर्नांदीस आंकवारपूत, एन्नो एर्मोज फेर्नांदीस आनी रोजी फेर्नांदीस बेतूल आगोंडा. आनी काजार जाता वेनिशिया बारिटो हिचे लागीं आंकवार्दू कायतान विन्संट बारिटो आनी रोजादा बारिटो रावता बेनावली. ही जावन आसली तांची पयली चीट. कसली आड कूड आसा जाल्यार पातका काल सांगोक दिवचो तुमचो कायदो आसा. किरीत भाशेन मोगाचें नांव शाबासकी वेता आमचे सेंट एन इन्स्टिट्यूट आगोंडा हेडमिस्ट्रस, टिचींग एंड नॉन टिचींग स्टाफ 100% रिजल्ट आयिल्ल्या खातीर तांकां म्हजी पोरबी. आमचेच गांवचें जें पयलें आयलां विथ 86.83% मिस आंतिया फेर्नांदीस. तशेंच आमच्या इस्कॉलांत दुसरें आयलां विथ 85.50% मिस प्रतिमा सी नायक गांवकार. आनी तिसरें आयलां विथ 83.83% मास्टर वेन्सल मिरांडा. म्हजी पोरबी तांच्या आवय बापायक आनी तांच्या वडिलांक कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू ऑल. डिस्टिंक्शनांत आयल्यांत 13 जाणां, फर्स्ट क्लासींत आयल्यांत 20 जाणां आनी सेकंड क्लास 26 जाणां. आनीक एकदां फॉर द 100% रिजल्ट. गॉड ब्लेस यू एंड कॉंग्रॅच्युलेशन्स. सोर्वेस्पो तुमची सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओ गणित काकुतीच्या देवा, सोर पडून ते पांयां सरशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इर्गोजेचे उगडपण दिशी आमी मागता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. शेवटा गीत करूया. आंक F13 पेज 91. F13.